तर हेरोदियास नावाच्या आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केलेली देखून त्याच हेरोदीन मुनीस धाडून जोवांक दवरलो आणि कोडे साखरेक बांदून बोंडकुणीन घाल्लो. कारण जोवांव हेरोदीक म्हणटालो, तुझ्या भावाचे बायलेक तुवें दवरलां तें सारकें न्हय. पूण हेरोदियासाच्या काळजान ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली. पूण तिका तशें करूंक मेळो नासलें. तो सात्वीक आनी बागयोन मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जोवांक भियेंतालो आनी ताका राखतालो आनी तो सांगता तें आयकून पाटी फुडें सोदतालो आनी तरी कशे मनान ताका कान दितालो. हेरोदीचो वाडदीस आसलो त्या दिसा हेरोदिसाची दूद आंचली आनी तुका जाय तें माग म्हणून हेरोदीन मागलें. आनी तेन्ना तिणें आपल्या आवयक विचारलें आनी आवयन सांगलें, जोवां बातिस्ताची शीज कातरून हाड. पळय बाबड्यानो, आयज जोवां बातिस्ताच्या मरणाच्या उगडास आमी कोत्ता. सात्वीक मनीस, बागयोन मनीस, स्वता खातीर ताणें जीव दिलो. आमी कोणाची देख घेवची काय? ह्या भाग्यवंताची आमी देख घेवया स्वता खातीर. आमचे पातक लिपोवंक आमी दुसऱ्याक वायट करचें न्हय. आमचे पातक लिपोवंक आमी दुसऱ्याक जिवेशी मारचें न्हय. तशें परी हेरोदियासान केलें, ताची दुवेन देख घेतली. म्हणटच बाबड्यानो, आमी बऱ्या मनशाची, ह्या भाग्यवंत मनशाची, जोवां बातिस्ताची आमी देख घेवया. आमी स्वता खातीर स्वतान जिवया, बरें जिवीत जिवया, देवाचे कशे प्रमाणे जिवया आनी देव आमकां स्वर्गार व्हरतलो.